Psalm chapter 31 verse 24. सरेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आणि तीर रावा. Hosea chapter 6 verse 1. येया आमी सरेस्परासशी वसोया, कित्याक ताणें आमकां पेपसिल्यान आनी तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां मार दिल्यार तो आमचे गायी बांदतलो. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परसो तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांचो ना. Psalm chapter 71 verse 20. जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, तरी तूं म्हाका नव्यान जिबी दितलोय. प्राथवेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. Deuteronomy chapter 32 verse 39. देखून पळय आतां, हांव आनी हांव मात्र, मुजे भायर ना दुसरो कोणूच देव. जीव काडटलो आनी जीव दितलो हांवूच तो. गाय करतलो आनी बरें करतलो हांवूच तो. म्हज्या हातांतली सुटका दिवंक कोणूच शकचो ना. Job chapter 5 verse 18. कारण तो गाय करता पूण ते बांदता, जो हात करता तो हात फेकयता. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.